Praise the Lord. Hallelujah. मगच्छ भगवीण जेजू म्हणता मागात आणि तुम्ही घेतोल्यात, सोदात आणि तुमका मेळतोले, दारार मारात आणि दार तुमका उघडतोले. पण जायते पावटी आमच्या जीवितान जे किती आम्ही मागताव ते आमका मेळोच कसे ना दिसता. कालूच माका एक स्टोरी सांगताली, फादर हांव कितले मागणे करता, पूण एक म्हजे मागणे आसा, हांव कितली वर्सां जाली मागोता आसा ते म्हाका मेळोच कशें ना. आनी हांवें तेन्ना तिका सांगलें, तुजो भावार्थ घालूय नाका, मागपाचें सोडनाका, मागत राव. कसलेंच कितें आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, मागण्यांत धीर रावात, मागत रावात. आनी जेजू आमकां बरी ओपार सांगता, तो म्हणटा एक इश्ट म्हणटा आपल्या इश्टा सरशीं वेता मोदयांनीर आनी गुंडो मागता, आनी भितर रावन तो इश्ट म्हणटा म्हजी भुरगीं बायल आनी हांव न्हिदोंक केल्यात, आतां म्हज्यानी उठोन तुका उंडो दिवंक जायना. तेन्ना जेजू म्हणटा, जरी हो इश्ट मागत रावलो जाल्यार इश्टा गतीक लागोन न्हय पूण ताचे करोंदायेक लागोन हो इश्ट ताका उंडो दितलो. मगच्छा बाबा भयणी दो, जेजू आमकां सांगूंक सोदता की मागणें करीत रावात, थांबो नासतना मागणें करात म्हणून आमकां भाग्यवंत पावलो म्हणटा पयले चिटीन थेसलोनिकरांक 5:27 वय. मोगाच्या बाबणी आमी थांबो नासतना मागणें करूंक जाय, आमकां जेन्ना मागता तें मेळना कशें दिसता मागत राव म्हणटा जेजू. आमी कानाचे बायलेची खबर आयकल्या, कानाची बायल जेजू सरशी येता आपल्या दुवेचेर देंवचार बसला म्हणून, आनी जेजू एके भाशेन तिका पयसायता, तूं इज्रायली न्हू, तुजो देव न्हू, तूं दुसरे गांवची, तूं दुसऱ्या धर्माची, तरी पूण बायल जेजू लागी मागत रावता, आपूण दुसऱ्या धर्माची जावं दुसऱ्या गांवची जावं म्हाका हो उपकार जाय, म्हजे दुवे वेलो देंवचार तूं काड सायबा. आनी जेजू तिका म्हणटा, मेजा वयलें खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें ना. आनी तेन्ना ती बायल म्हणटा, सायबा मेजा वयले कुडके पडटात ते सुण्याचे पेटे खातात न्हू. म्हणटकच ही बायल जेजू लागीं आपले मागणें घेवन येता आनी मागत रावता, मेळो पोरयान ती मागत रावता. आनी हे भाशेन मोगाच्या बाब जेजू चेकी म्हणटा, ओड घे तुजो भावार्थ, आनी तिचें मागणें जेजू आयकता. आमकांय आयचे शुभ वर्तमान जेजू सांगता, थीर राव, मागत राव, सोडी नाका, बरो वसो तुजो सोडी नाका, कित्याक आमचो देव जाणा आमी मागच्या आदी आमकां कितें जाय तें. मातेवाचे शुभ वर्तमानांत 7:8 आमकां मेळटा. मगच्या बाबा भयणी दो, ह्याच खातीर आमी मागत रावया, कित्याक आमी वायटो बी जावन तरी आमच्या भुरग्यांक कितें बरें दिवंक तें आमी जाणाव जाल्यार आमचो सर्गीचो बाप जाणें आमकां रोसल्यात, इतलो तो बरो, तो नको आसतलो म्हाका कितें जाय तें आनी केदना दिवंक जाय आसा तें. तर मोगाच्या बाबणीन मागणें करता आसतना आमकां तरी मेळना कशें दिसता, भियोची न्हय, मागत रावया, कित्याक देव जाणा म्हाका कितें जाय तें आनी केदना दिवंक जाय तें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मौजे मागणे तू आयक सायबा, मौजा उल्या जाप दे देवा, पोळे कितलो हांव दोल दिरो, पोळे कितलो हांव दोल दिरो, मौजा मागण्याक कांदी सायबा, उलो मोजे विनोतीचो आयकून तुगे सर्वेस पोरा, आयकून तुगे
सोर्वेर।